साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्याकडे धाडिल्ल्यो आसात. आज गोयात किती घडले? आज पणजेन खूपशो घडामोडी झाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोय हे शांतीप्रिय राज्य जाऊन असा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत असतात, ज्याकडे न्यू न्यूज येत असतात. चंद्रार जमीन घेऊपी आमकां म्हणजे खूप व्हडली व्हडली नावं आम्ही ऐकल्यात असतली. जो ग्रुप असा त्या ग्रुपांनी सांगले की आमचो जो वाद असलो तो सुटलो. वेगवेगळ्या मतदारसंघात प्रचार सुरू असा. गोयात क्राईम रेट वाढला. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विषय येयलो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरू नका. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. आयज गोय घटक राज्य दीस. आयच्या दिसा गोयाक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. गोयच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर आमी एकचारान येवपाचो सोपूत घेवया आनी आमच्या गोयचे नाव आनीक व्हड करया. तुमकां सगळ्यांक घटक राज्याची परबी भेटयत. हांव संजना अंजुनकर, न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हाक सुरवात करता. सगळ्यांत पयली हांव सुशांत गावस हाचे कडेन आयच्या दिसाची म्हत्वाची बातमी जाणून घेवया. स्मार्ट सिटीचे काम केन्ना पुराय जातले हो सगळ्याच पणजेकारांक एक प्रस्न पडला. 31 मे ही लास्ट डेडलाईन आशिल्ली, पण सध्याचे स्मार्ट सिटीचे काम पळयले जाल्यार 31 मेक हे काम पुराय जातले हे सांगपाक शकना. पणजेचो आमदार आणि रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात हांणी स्मार्ट सिटीची पळोवणी केली. बाबूशाच्या कोतान स्मार्ट सिटीचे 90% काम पुराय जाल्ले असे तो सांगता. उरिल्ले काम खंय, जे पेवर्स घालपाचे असतात आणि हेर बाकीची बारीक सारीक कामां पावसात करतलो खंय, हाचो अर्थ स्मार्ट सिटीचे काम फाल्यां 31 मे मेरेन खंयचेच परिस्थितीत पुराय जावपाक शकना. हे विशीं सविस्तर गोमंतक टीव्हीचो रिपोर्ट तुम्ही सताच्या बुलेटिनांत पळयात. ते भायर आनीक एक म्हत्वाची अपडेट जी लोकसभा इलेक्शनाचे विशीं आसा. 4 जूनाक लोकसभा वेंचणुकेचो निकाल जाहीर जातलो आनी ह्याच दिसा गोंयच्यो शाळा सुरू जातात. सो हे क्लॅश जावचे न्हू, कित्याक तर कांय टिचर्स आसात ते इलेक्शनाचे ड्युटेर आसतले. ताका लागून सरकारान ज्यो 4 जूनाक शाळा ज्यो सुरू जातात त्यो मातश्यो फुडें धुकलच्यो अशी मागणी जावपाक लागल्या. आयज काँग्रेसचो हळदणचो आमदार कार्लोस फेरेरान मागणी केल्ली आसा. ही सविस्तर बातमी तुमकां सताच्या बुलेटिनांत पळोवपाक मेळटली. लोकसभा वेंचणुकेचो निकाल आतां 4 जूनाक लागपाचो आसा. दनपारच्या 1 मेरेन दोनूय गोंयचे खासदार कोण जातले आमकां चित्र स्पश्ट कळटले. म्हणटकून आमी गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यो अपडेट्स त्या दिसाच्यो दाखयत रावतले. तेन्ना तुमी आमचे पळयत रावचे. आतां फुडें या समिधा कुंकळकर हाचे कडेन. आसगांवां येवपा आशिल्ल्या डान्स बाराक थळाव्या लोकांनी खर विरोध केल्लो आसा. डान्स बारा विरोधान लोकांनी थंय मेणवात मोर्चा बी काडलो. डान्स बार समज आयली जाल्यार आसगांवांत शिंदळकी वेवसाय सुरू जातलो आनी हेच आमकां नाका अशे थळावे आसात ते सांगतात. तर बाकीचे जशे नांव पाड आसा तशें आसगांव आमकां वाठार बरो दवरपाक जाय आनी तांकां डान्स बार येवन तो वाठार आमकां वाट लावपाचो ना अशें म्हणून थळावे सांगतात. हाका लागून तांणी कँडल लायट मोर्चा काढलो. तसेच गरमेन बेजारिल्ल्या गोंयकारां खातीर आता एक खुश खबर म्हणजे केरळान मॉन्सून दाखल झालो आणि गोयात 7 जून म्हणल्यार मॉन्सून हांगा दाखल जातलो असे हवामान खात्यान अदमास उक्तायल्लो. दोन्ही बातम्यो सविस्तर सताच्या बुलेटिनांक पळयात. संविधान एक बरी बातमी दिल्ली आसा. मॉन्सून केरळान दाखल झाल्लो आसा आनी गोंयांत 5 जून म्हटल्यार पावपाचो आसा. आमकां एके वटेन गरमी जाता म्हणटकून मॉन्सूनाची गोंयकार आतुरतायेन वाट पळयता. आतां फुडें या ऐश्वर्या कडेन, ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. मोलेच्या सुक्तळी वाठारांत काल राती कर्नाटकाच्यान वेर्णा वचपी म्हालाच्या ट्रकान भिरांकूळ अपघात झालो. चालकाचो ट्रकावयलो ताबो सुटिल्ल्यान हो अपघात झाल्याचे कळटा. ह्या अपघातांत चालक गंभीर दुखापत झाला. दुसरी म्हत्वाची बातमी म्हटल्यार गिरी पर्वरी उड्डाण पुलाच्या कामाविशयी पर्वरकारांनी काचाबूल जावचे न्हय. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत वांगडा बसक्याक घेतल्या उपरांतूच उड्डाण पुलाच्या बांदकामाविशीं निर्णय घेतले असे पर्वरीचे आमदार रोहन खवटे हांणी परवरे मंत्रालयात घेतिल्ले बसकेत कळीत केला. जूनाच्या 1 तारखे सावन नुस्तेमारीचेर बंदी लागू जातली. नुस्त्यांचो ब्रिडींग सिजन आशिल्ल्या कारणान ही बंदी लागू केला. फुडें या उत्तेजक गावस हाचे कडेन, ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. आयची म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार काम आयज येवपी अधिवेशनांत कामगार कायद्यात दुरुस्ती करतले आनी जे खासगी कंपनी आसा ते नोकर भरतीचे नेम मोडून जे मुलाखती आयोजीत करता तांकां कामगार कायद्या प्रमाण 500 रुपयाच दंड आसा. तो दंड आतां मोठ्या प्रमाणान वाडयतले म्हूण कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान म्हायती दिल्या. आनी दुसरी बातमी जी आसा ती म्हळ्यार सभापती रमेश तवडकर हांची. ते म्हणतात की आयज पर्यंत जे पक्षान जी जबाबदारी दिल्या ती आपूण आपणे म्हणटा प्रामाणीकपणान पार पडल्या आणि आपल्या जे कार्यपद्धतीचो जर पक्षाक फायदो जातलो जाल्यार
पक्षान जर आपल्याक मंत्रीपद दिले जाल्यार ते आपूण स्विकारपाक तयार आसा अशें सभापती रमेश तवडकर हांणी उलयला. ह्यो तुमी दोनूय बातम्यो आयच्या सताच्या बुलेटिनांत पळोवच्यो. येस, आनी एक अपडेट अशी म्हणल्यार पुरी हांगा जगन्नाथ देवूळ ते फामाद आसा ते आमकां खबरूच आसा. थंय काल उत्सव जालो, त्या वेळार थंय मराणें मारपाचें आशिल्लें. तेन्ना थंय मराणें मारतना 25 जाणांक स्फोट जावन ते म्हणजे इंजर्ड जाल्ले आसा आनी तातूंतले 3 जाणांक मरण आयिल्लें आसा जाल्यार 4 जाण वेरी सिरियस आसा. फुडें या ऐश्वर्या कडेन, ताचे कडेन खंयची बातमी आसा ती पळोवया. आयची जी बातमी आसा, फाटल्या वर्सा श्रमदान येवजणेंतल्यान काणकोण म्हालांत 20 घरां बांदून दिलेलीं आसा अशें रमेश तवडकर, अशें सभापती रमेश तवडकर हांणी सांगलें. ते अशेंय म्हणटा की आनीकूय ह्या येवजणेंतल्यान आनीक 1000 लोकांनी आपलें नांव नोंदणी केल्लेली आसा. तशेंच तेंच्यांनी 1 जुनाक तेंच्यांनी रॅली बीन काडपाचें तेंचें आयोजन केल्लेलें आसा. आनी प्लस हेजेर ते म्हणटा की आपूण हेजेर टिका करचे ना, ही जी येवजण आसा ती बंदूय पडची ना, कोण आपल्याक तेंको दिवं ना अशें ते म्हणटा. आनी दुसरी जी बातमी आसा ती पणजे सांतिनेज क्रिकाचो जो आमचो स्पेशल रिपोर्ट आसा तो आमी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तर ह्यो आशिल्ल्यो आतां पर्यंतच्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो. आनीकूय बातम्यो तुमकां सद्याच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. तशेंच 8:30 वरांचेर आमचे Top 25 लायव्ह, तातूंत गोंया सयत भायरूय कितें घडलां तें आमी तुमकां दाखयता. इतलें म्हणीत हो न्यूज रूम अपडेट लायव्ह सांगात सोंपयता. कॅमेरामॅन यश आडाळकर आनी सुरज केरकरा सयत हांव संजना अंजुनकर. साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले, गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्या कडेन खबरी हाडीच आसता, ज्या कडेन न्यूज येत आसतात. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. दोनूय ग्रुप आसा, त्या ग्रुपांनी सांगले की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो. वेगवेगळ्या मतदारसंघान प्रचार सुरू आसा. गोंयांत क्राईम रेट वाडला. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विषय येयलो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावा गोमंतक TV.